एकसुरो चलपी मनीस बरोच वेगान चलूंक शकता, पूण एकवटान चलपी मनीस खुशालकायेन, उर्बेन आनी उमेदीन बरीच लांब वाट चलूंक शकता। तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार। आयज आमी सांगातान ह्याच एकवटाच्या म्हत्वाचेर उजवाड घालुया। सुरवेक हो ल्हानसो व्हिडिओ उमेदीन आनी बारीकसाणेन पळोवया। ह्या ल्हानशा व्हिडिओन आमच्या सगळ्यांच्याच मनाचेर प्रभाव केला हातून दुबावूच ना। इल्लोसो वेळ ह्या व्हिडिओचेर नियाळ करूया। हो व्हिडिओ आमकां जायती शिकवण दिता। थोड्या भितर सांगचें म्हळ्यार, आमी एकवटान सांगातान रावल्यार केदें व्हडलें संकट अरिश्ट आयलें जाल्यार ताका आमी भियेनासतना फुडो करूंक पावतले। भुरग्यांनू, तुमी जाणात की हो भारत देश एकचाराचो लखलखीत हारसो। वेगवेगळे लोक हांगा मायेमोगान एकवटान रावतात। ते वेगवेगळ्यो भासो उलयतात, वेगवेगळे धर्म पाळटात, तरातरांच्यो चाली रिती बाळगितात, पूण सगळे मायेमोगान एकवटान जियेतात, एकवटान रावतात। हाचीच देख दिवपी भोवमोलादी कविता येतात तितले येवंडी बाण ही कविता बरोवपी कोंकणीचे फाकिवंत कवी भरत नायक। भुरग्यांनू, आता हे कवितेचे आमी कडव्या कडव्यांनी स्पष्टीकरण करूया। कवितेचो पहिलो कडवो, येतात तितले येवंदी बाण मनांत आमच्या जेजू राम, नानक अल्ला महावीर बुद्ध हेच आमगेले प्राण। भुरग्यांनू, या कडव्याचेर तुमी बारीकसाणेन नियाळ करात। ह्या कडव्यान आमकां भारतीयांचे धाडस दिसून येता। हे कवितेन बाण म्हळ्यार त्रास, दुख, संकट वा अरिश्ट अशे कितले बाण आयल्यार आमी भारतीय भियेनांत। देव तारीत ताका कोण मारीत, आमच्या मनांत आमकां धीर दिवपी, आमकां आधार दिवपी, आमकां आलाशिरो दिवपी आमचो देव आसा, जाका आमी जेजू, राम, नानक, अल्ला, महावीर, बुद्ध ह्या वेगवेगळ्या नांवांनी वळखतात। होच देव आमचो प्राण म्हळ्यार आमचो जीव। कवितेचें दुसरें कडवें, अमर अकबर एंथनी मुमताज मॅरी शालिनी राखण करूंक देशाची एकठांय सगळे जाण। भुरग्यांनू, ह्या कडव्यान कवी आमकां मोलादीक संदेश दिता। जेन्ना आमच्या देशाचेर कसलेय संकट येता, देखीक जर आमच्या दुस्मानांनी आमच्या देशाचेर घुरी घालपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी सगळे अमर अकबर एंथनी मुमताज मॅरी
शालिनी, आपणाची जात पात धर्म भास हे सगळे विसरून एकवटान मुखार सरतात आणि देशाची राखण करतात आणि याय फुडे करतले। फूट आमच्यांत घालतले तेच फाल्यां रडटले। तीस भरला सूर्याचे आमच्या एकचा रांत। भुरग्यांनो, या कडव्यान आमकां कवी अनेक एक मोलादीक संदेश दिता, जे आमचे मदीं फूट वा दुस्पट घालूंक चिंतले तांची चिंतना केन्नाच फळादीक वा यशस्वी जावची ना। वायट मनशान कितले प्रयत्न केल्यार ताची वायट करणी केन्नाच बरे करणेचेर जैत मेळोवची ना। आमचे भितर सूर्यावरी बरेपणाचे तेज आसा, शक्त आसा। जसो सूर्या आपणाच्या तेजान वा प्रकाशान वायट लासून बऱ्याची निर्मणी करता, तशेंच आमी आमचे भितरल्या एकचारान एकवटाच्या तेजान वायट सगळे लासून ना नपयत करतले। आनी अशे तरेन फूट आमच्यान घालूंक वावुरपी मनशांचो पराजय जावन तेच शेवटाक दुकांनी रडटले। फाटी यादी ध्येय फुडे नव्या युगाचे आमी घडे, कर्तृत्वान आमी राखतले भारत माचो मान। भुरग्यांनो, या कडव्यान कवीन आमच्या कर्तृत्वाचेर, आमचे करणेचेर, आमचे जबाबदारेचेर अचूक उजवाड घाला। या देशाचो मान राखपाक आमी सगळे फाटले जे वायट आसा ते विसरपाक जाय आनी आमची नदर, आमचे ध्येय, लक्ष वा गोल फुडाराचेर केंद्रीत करपाक जाय। अशे तरेन आमचे करणेतल्यान, आमच्या कर्तृत्वान आमी आमच्या देशाची राखण करपाक जाय, आमच्या देशाची उदरगत करपाक जाय। अशें करून आमच्या देशाचो मान आमी राखपाक जाय। भुरग्यांनो, सांगातान आमी हे कवितेचो अर्थ समजून घेतलो। आतां वेळ आसा कविता चाल लावून गावपाचो। येतात तितले येवन दी बाण, येतात तितले येवनी बाण, मनांत आमच्या जेजू राम, नानक अल्ला महावीर बुद्ध हेच आमगेले प्राण। अमर अकबर एंथनी, मुमताज मेरी शालिनी, राखण करूंक देशाची एकठांय सगळे जाण। फूट आमच्यान घालतले तेच फाल्यां रडटले, तीज भरला सूर्याचे आमच्या एकचा रांत। फूट आमच्यान घालतले तेच फाल्यां रडटले, तीज भरला सूर्याचे आमच्या एकचा रांत। फाटी यादी ध्येय फुडे नवे युगाचे आमी घडे, कर्तृत्वान आमी राखतले भारत माचो मान, भारत माचो मान। ज्ञानू, आता शिकूया काय नवी उतरां आणि तांचे अर्थ। बाण म्हळ्यार हे कवितेन संकटां, प्राण म्हळ्यार जीव, फूट घालप म्हळ्यार गोंधळ वा दुस्पट घालप, तेज म्हळ्यार प्रकाश, ध्येय म्हळ्यार लक्ष, गडे हाचो अर्थ वांगडी, कर्तृत्वान म्हळ्यार आमचे करणेन। ही आसात कांय कवितेचेर आधारीत उतरां। ह्या उतरांक तुम्ही उरफाट्या अर्थाची उतरां बरयात। एक देख तुमकां दिल्ली आसा, ती म्हळ्यार मान अपमान,
अशेंच तुमी बाकीच्याय उतरांक उरफाट्या अर्थाची उतरां बरयात। ह्यो कवितेचेर आधारित रित्यो सुवाती सवकासायेन कविता वाचात आनी कवितेतल्यात उतरांनी भरात। आनी हे आसात कवितेचेर आधारित ल्हान प्रश्न जांच्यो जापो तुमी कवितेच्या आधारान एका वाक्यान बरोवपाक जाय। भुरग्यांनू, सर शेवटाक तुमकां हो संदेश आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी मायेमोगान आनी एकवटान रावून हो देश सांबाळला। तर तुमी या नव्या युगाच्या गड्यांनी याच फुडाऱ्यांची देख घेऊन मायेमोगान आनी एकवटान रावून देशाची राखण करची, उदरगत करची। हो पाठ तुमकां बेस बरो समजला अशी आस्त बाळगिता। देव बरें करूं।